आयज तुमी हांगा आयटीआय आयिल्ले आसा आनी कित्या खातीर विजीट आसली तुमची आयज? विजीट म्हणल्यार आमकां एज पर the source आमकां भुरग्यांनी बी कंप्लेन केल्ली आनी तशें पेरंट्सांनी कंप्लेन केली की भुरग्यांक मातशें हांगा त्रास जाता. मेन म्हळ्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर तुमी भितर जो पळोवपाक शकता आनी तो इन्फ्रास्ट्रक्चर इतलो पाड जाला, तो केन्ना कोसळून पडपाक शकता भुरग्यांचेर तें सांगपाक शकना. एग्जॅक्ट कितें कोसळून पडपाक शकता म्हण तुमी कितें एग्जॅक्ट कितें अशें? पळोवपाक गेल्यार तुमी ते भितरल्यान जे रॉड उरता पळय ते दिश्टी पडपाक लागला, म्हळ्यार सिमीट सकयल पडटा, ते स्लॅबाक तेंगे सामकें हें जालां, पाड जालां. अशें आनी आयटीआय भितर सरलें की तुमकां आनी कितें दिश्टी पडलें तुमकां आनी वेगवेगळें? जेन्ना भितर गेले तेन्ना आमी सगळ्या विजीट दिली. सो दुसरी म्हळ्यार आमी मेन म्हळ्यार बाथरुमां गेले. बाथरुमां पळयल्यार तुमी तांकां प्रायवसी ना, मेन म्हळ्यार दार ना. सो फाल्यां भुरग्यांक जर एमर्जन्सी कितें जालें, समज संडासां वचपाक जाय जाल्यार तांकां प्रायवसी ना, तें सुद्दां ओपन आसा फूल. जेन्ना आमी स्टार्टींग येयले, आमी येयले, आमी प्रिंसिपला म्हूण मेळों येयल्ले. आनी जेन्ना आमी येयलो तेन्ना पूण आमकां लेटर ऑन कळोन येयलें की प्रिंसिपल ना. आनी प्रिंसिपल ना म्हणटकूच लेटर ऑन आमी जीआया मेळ्ळे. जीआयक आमी डिस्कशन केलें. सगळें जालें उपरांत आमकां इतलेंच कळ्ळें की प्रिंसिपला डबल चार्ज दिलो आहा, ओके. आनी this is his third institute जो हिंगा तो होल्ड करता चार्ज तेजी. सो एक सोडून ऑलरेडी दोन, म्हणल्यार ऑलरेडी वेकंट आहाय दोन पोस्ट, ओके. तो एक मेन आहा आनी उरलो दोन आहाय, तर एक एडिशनल पोस्ट दिल्लो आहा. म्हणल्यार तो ऑलमोस्ट विका तरी 6 दीस तरी वर्किंग डेज जाल्यार दोन दोन वीक तो दोन दोन दीस तो टायम दिता सगळे इन्स्टिट्यूटान. सो आतां हांव इतलें सांगूंक सोदतां, मिन्स एडिशनल चार्ज हे पोस्ट आहाय ते कित्याक आवट जालो ना फर्स्ट ऑफ ऑल? आनी सेकंडली, जेन्ना आमी इन्स्टिट्यूटा भितर आमी विजीट केले, आख्खे पथेतीक कंडिशनान आहा आख्खो स्ट्रक्चर. आनी म्हाका जे हांवें सांगलें ते भाशेन की सेकंड आनी एक न्यू स्ट्रक्चर हाडल्यान कन्स्ट्रक्ट जाता म्हणून. जेन्ना कन्स्ट्रक्ट जाता जाल्यार आयज जे उंचल्यान ते शिमीट पडटा सकयल, ऑलरेडी पडलो आहा, जे आमकां आरावन दिसती पडटाय कोडमेल तें जावं थिंग गेट आहा, ती गेट आख्खी कोडमेलो आहा. जेन्ना भुरग्याचेर पडले उपरांत तुमी एक्शन घेवपाक रावलाय. तेणें सांगलां आमी लेटर केलां. आतां हांव गव्हर्मेंटाकूय पीडब्ल्यूडीकूय हांव क्वेश्चन करता, तुमी लेटर तरी हे आयटीआयांतल्यान तुमकां तर रिसीव जालां जाल्यार तुमी केन्ना एक्शन घेवपाक रावलाय? भुरग्याचें पडोन भुरगो वयचे तरी हॉस्पिटलान न्हिदले उपरांत तुमी एक्शन घेवपाक रावलाय वो तेज्या पयलीं कितें प्रिकॉशन्स मेळटा तुमी घेतले, मेजर्स तुमी पयलीं घेतले, हें आमकां पयलीं सद्या कळोंक जाय. कित्याक आमी हेजें इतलेंच आहा की वयल्यान बसीस पासून फूल जाता आनी आनीक बसी गरज आपूण जी आय इतलें लिपोवपाक सोदता की बाबा हिंगा भुरग्यांक आनीक बसी गरज ना म्हणून. आनी भुरगीं सगळे बसीचेर लाय जावन येताय आनी इतली फोटिंगपणां आयज जी आय आमकां सांगता. आजून पासून जेन्ना आमी हिंगा येयल्ले तेन्ना जेन्ना मिडिया पासून तो म्हणपाक लागलो तूं विडियो शूट करूं शकना म्हणून. गव्हर्मेंट प्रेमायसिसान media is the fourth pillar of democracy आनी तुज्यान केश कोन म्हणोन जाता की बाबा तुज्यान भितर सरोंक जायना? उंच कायदो सांगता तें म्हाका प्लीज सांगपाचें. इतलें फोटिंगपणां आनी इतले जे रुल्स एंड रेगु पयलीं सुद्दां तांकां रुल्स एंड रेगुलेशन खबर नाय दिसता, तेका लागून ते हे भाशेन उलयताय. आमकां भितर ते विडियो शूट करूं शकना म्हणल्यार हाव can you से? हांवूय तरी प्रायवेट प्रॉपर्टीन भितर सरना. This is government institute आनी गव्हर्मेंट इन्स्टिट्यूटान भितर सरपाक एलाव आहा आनी विडियो पासून काडपाक मिडिया is रायट दिलो आहा. You cannot question a media saying that तूं कित्याक विडियो शूट करता. आनी हांव इतलेंच मागता की हेजेर एक धांव एक नदर घालपाचें, पुतून इन्स्पेक्शन री इन्स्पेक्शन जावपा जाय आनी हेजे आख्खी आरटीआय ही जी आयटीआय आहा तेजेर सगलो इन्स्पेक्ट जायन सगलो जो रिपेरिंगा वचो जाय ती आख्खो स्ट्रक्चर रिपेरिंगा ऑन एन इमिजिएट बेजीस. दीस नाका टेंडर फायल करपा, हें करपा, ऑन एन इमिजिएट बेजीस ही आख्खी आयटीआय आहा ती पुतून हें जावपा जाय, रिपेरिंगा वचो. सेकेंडली, सरावंडींग हांव चोयतालो, सरावंडींग आख्खें झाडां वाडलें. ती कोण मारपा रावला? भुरग्यां सोरपान मारले उपरांत, एडमीट जाले उपरांत मागीर तें ग्रास कटींग जातलें? केन्ना केन्ना करपा रावले? हें एक क्वेश्चन आहा गव्हर्मेंटाक. आतां तुमची फुडली स्टेप कितें आसतले फुडें आतां? आमी फुडली स्टेप आमी हेंय सांगलां, आमी फर्स्ट ऑफ ऑल हिंगा स्कुलाकूय आयटीआयकूय घातले, प्लस आमी आरटीआय ड्राफ्ट करतले आनी आमी आख्खो डिटेल आख्खी कुंडली जी आहा ती ह्या स्कुलांतली आयटीआयतली आमी काडटले आनी सेम वे आमी पीडब्ल्यूडीकूय आमी घालतले, सो that आमकां कळो जाय खऱ्यान थिंग लेटर पावला. लेटर पावल जाल्यार पासून आयज गव्हर्मेंट हेजेर कित्याक सिरियस ना? कित्याक जेन्ना एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन म्हणटा, भुरगीं थिंग एवरी डे भायर भितर सोदताय आनी हे सो काडना. आयज गव्हर्मेंट इतली इरिस्पॉन्सिबल केश कोन जावपाक शकता जेन्ना भुरग्यांक एज्युकेशना बाबतीन जेन्ना आसता तेन्ना? सो हे कारणा लागून आमकां इन डिटेल हें जाय, सो that आमी आमच्या आडेच्यान आमी लेटर करतले.